पंधरा दिवस माझे बघा मागे 15 दिवस पण चालू 15 दिवसांनी नाव घेतले तुम्ही 15 दिसांनी नाव घेतलं. कोण मंत्रीचं नाव घेतले? म्हाका कितें करपाचें आसा तें म्हाजे सायडीच्यान हांव म्हणटालो हांव एक नॅशनल पार्टीचो जसो सदानंद तनावडेन सांगला एक नॅशनल पार्टीच्या प्रेसिडेंटान कितें उलोवप ती पूर्ण जबाबदारेन उलोवचें आसता आनी जेन्ना हांव एज अ GPCC प्रेसिडेंट उलयता आसतना पूर्ण जबाबदारेन उलयता आनी त्या खातीर हांव मिडियाक थँक्यू म्हणटा की जे म्हाजो शब्द आसा त्या शब्दाचेर तुमी बातमी कॅरी केली सो तितली क्रेडिबिलिटी ही आमी दवरलेली आसा आमी हवेन गोळीकार कसो जाला आनी कितें जाला सदानंद तानावडेक खबर आसा ते 15 दिसांचो टायम कसो काडपाचो ते परत परत म्हाका विचारून काडटा तेणी स्वता मुख्यमंत्र्याक विचारचें म्हाका खबर ना मुख्यमंत्र्याचे त्याचा संबंध पडना काय ते लाईट कित्याक घेता हांवें गोळीबार करता आमकां सोडलेलो विषय तो जर गंभीर आसा जाल्यार ते कित्याक सिरियस सिरियस कितले जाला आनी कितले ना त्या लोकां भितर आयज जर विचार उलयले जाल्यार सगळ्यां भितर कळटा हे कितले कितले सिरियस पण फूल मेकिंग टू कन्फ्यूज हितूंतल्यान सगळे कन्फ्युजनच क्रिएट जाता तुमकां दिसना बिकॉज एके सायडीन तुमी तांकां टायम दिता ते म्हणटा तूं वाऱ्यान गुयो मारता आतां कोण कोणाचेर वाऱ्यान कोण गुयो मारता आनी कोण टायम ते कांय समजना टायम येवन सगळे कितें आसता क्लियर जाता पण तुमचेर सतत एलिगेशन जाता की तुम्ही सेटिंग करता म्हणटा टाइम दिता म्हणटा तो तुमचो सेटिंग पिरियड आसता म्हणटा तुमचो जो टाइम तुम्ही दिता तेन्ना लोक एलिगेशन करता कोणी सांगलें पयरूच मनोज परबा तेणें तुमचेर एलिगेशन केला की काँग्रेस आणि बीजेपी असो टाइम घेता आणि त्यांच्या मध्ये सेटिंग जाता म्हणून मनोज परबान प्रूव करचे सेटिंग कशें असते सो आमी 15 दिसांचो टायम दिल्लो आसा आमी 15 दिसांचे एकूय दीस आमी हालचे ना 15 दिसान हांव तुका खास करून प्रेस कॉन्फरन्सा आपयतलो पयली इन्फॉर्मेशन हांव तुका दितलो पण वन थिंग इज दॅट तुवें एक इश्यू काडलो कांय दिसा पयलो तेजेर तुवें सगळें सांगलें स्पेक्युलेशनसूच ते सगळें आयज ते सोपटेचे हाडले एक काबार जावंकूच ना ते दुसरे येयले दुसरे तशें 15 दीस जावचे ना मरे आनी खूब येवपाचे आसा लायनीन आसा हाजेर आनी खुबशे मंत्री आसात आनी तेंचे खुबशे लिडर आसात सगळे मंत्री इन्क्लुडींग जॉब स्कॅम विसरलेले ना सगळे लायनीन आसा सगळे मंत्री खुबश्यो गजाली खुबश्यो येतले तानावडे म्हटलें कितें कितलेच मंत्री आसा सगळे मंत्रीचेर आपले हेजेर हे धरून तूं सांगता कित्याक हांव ते एविडन्स हांव जाय न्हू त्याने पयलीं म्हणजे मुख्यमंत्र्यान अजून सांगला हांवें सदानंद तानावडेचें नांवूच घेवना ना तुवें फार वाद हांवें सांगला मुख्यमंत्र्याचें नांव घेतलें आतां मुख्यमंत्र्यान रिप्लाय करपाचें की ते आपले डॉक्युमेंट्स एविडन्स पळयल्यार काय ना पळयल्यार मुख्यमंत्र्यान जर नांव म्हणलें पळयल्लें जाल्यार हांव तेजेर आमी उलयता आशिल्लो मुख्यमंत्र्यान ओके रावलो मुख्यमंत्र्यान कित्याक रिप्लाय केलो ना जेन्ना काल्लूच सांगता ताणें डॉक्युमेंट्स पळयला आनी ते सारकें आसा तेंचो आमचो आमदार कोण तेणें तेंच्या आमदारा कडेन पयलीं उलोवचें न्ही म्हाका विचारचें पडटा Today you have lost one more MLA. One more MLA. No, moment this issue is there, then I will. I want to ask you one question. You coming back to so-called Sobte tax. तुमच्या तांकां फाल्यांपर्यंत टायम दिता तेंका मुखार कडून प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा लायलें Why you want to give them time? ते ताका काय विचार नासतना येऊ ना न्ही तेंका परत कन्फर्म करचें कितें कन्फर्म उरला न्ही त्यांनी कन्फर्म करचें की सोपटी टॅक्स त्यांनी ना म्हणलें न्ही सोपटी टॅक्स तूं आतां कितें बील कर हांव आतां कितें रिलीव करतलो हांव तेंका टायम दिता तेणी प्रेस कॉन्फरन्स विचारून Why do you give time वयल्यावर आयल्या that is our strategy. I can't tell you our strategy what it is. सर तू आमकां सांगता फायनली तुजी स्ट्रॅटेजी सांगता तू कितें फुडें just buying time 12:30 tomorrow. you're just आयचे मरण फाल्यां लोक येतात 12:30 tomorrow. ओके राव म्हणटा तूं फाल्यां 12:30 आयज जर लागले फाल्यां चड लोक पळोवपाक रावतले आयज जाल्यार थोडे लोक अकॉर्डिंग टू यू इन सेक्स स्कॅन्डल आनी कितले मिनिस्टर खंयचो मिनिस्टर इन्वॉल्व ना तितलेच खंयचो मिनिस्टर इन्वॉल्व ना सगळे ऑल आर इन्वॉल्व ती सदा खंयची इन्वॉल्व ना आता तुवें सांगपा जाय सायबा आमी खंयचो सांगतले वन बाय वन तूं सांग ना आमकां तुवें सांगता if this issue is there over then we'll take up our next question. Yes, Roger. तुमचे एक आयज आमदार आणि एक आमदार गेलो आणि एक आमदार तुमचो गेलो आयज कितें म्हणटा कोण गेला रवी नायक बाब रिजायन जालो आणि खंय गेला खंय गेलो आमदार रिजायन जालो आमदार म्हणून रिजायन जालो He's joining BJP. काँग्रेसी आशिल्लो टेक्निकली कितें म्हणटा रवी नायक हो टेक्निकलीच फक्त काँग्रेसीन आशिल्लो ज्या दिसा तेजे दोगूय भुरगे
हे बीजेपीन गेले प्रवेश केलो त्याच्या तिसऱ्याच दिसाक ताका आमी डिझोन केलो एज अ काँग्रेस MLA आनी स्पेसिफिकली सांगलें की जो मनीस भुरग्यांक धाडून एक पाय थंय दवरता एक पाय हांगा दवरता असले लिडर्स काँग्रेसीक नाका. काँग्रेसीक ठामपणे ते पक्षा बरोबर रावता तसे लिडर जाय आणि जी लोकांची मागणी आशिल्ली ती लोकांची मागणी आमी सामकी पूर्ण करता. प्रत्येक गजाल जी लोकांक जाय त्या प्रमाणे आमी करतात. तेजे नंतर आमी थंय नवें नेतृत्व उबी करपाची आमची चॅलेंज आशिल्ली ती सुरू केली. आमी रवी नायकाक गेल्या 1.5 वर्सात खंयच्याच हितून इन्वॉल्व केल्लो ना. नातर आमी खंयच्या कमिटीक ताका अपॉइंट केलो, खंयच्याच फंक्शनाक आनी पार्टीचे कसलेच इन्वॉल्व केल्लो ना. आनी यंग नेतृत्व नवें नेतृत्व आमी त्या मतदारसंघात गेल्या 1.5 वर्साक आमी उबी केले. कारण जो मनीस 2 पक्षां कडेन रावन संबंध दवरता त्या मनशाचेर काँग्रेस पक्ष आनी काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी लोक विश्वास दवरना आनी त्या खातीर आमी बोल्ड स्टँड घेतलो. त्या हेचेर फर्स्ट टायम आमी बोल्ड जाले कोण म्हणटालो तो पक्ष सोडिसर रावतलो आशिल्लो. आमकां खबर आशिल्लो तेन्नाच इमिडिएटली अनावन्स केल्ले इलेक्शनाक 5 ते 6 म्हयने आसता पयलीं हो सोडटलो आनी बीजेपीक वयतलो. त्या टायमाचेर हांवें ऑलरेडी अनावन्स केल्लें. वसने प्रताप सिंग हांणी केलें. आनी म्हाका पूर्ण करून तेजे नंतर आमच्यो कॅन्डिडेट शॉर्टलिस्टिंग जावपाचें प्रोसेस सुरू जालो. पोंडा ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन रवी नायकाचें नांव कॅन्डिडेट म्हणून रिकमेंड केल्लें ना. तेजे नंतर डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीन इलेक्शन प्रोसेस कंटिन्यू केली. डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीने रवी नायकाचें नांव रिकमेंड केलें ना. सो आमचे कॅडर आमचे वोटर आर व्हेरी क्लियर. आमी क्लियर स्टँड लोकां भितर धाडलेलो 1.5 वर्स पयलीं की असले 2 पांयांचेर ओड्याचेर पांय दवरपी लोक आमकां नाका. आमकां जाय लिडर जे ठाम काँग्रेस भुमिके बरोबर आसतले, काँग्रेस पक्षा बरोबर आसतले. प्रताप सिंग राणे प्रताप सिंग हांणी केलें. प्रताप सिंग राणेचो इशू आनी रवी नायकाचो इशू हे 2 वेगळे इशू आसात. त्या टायमारूय हांवें सांगलें क्लियर केल्लो होच इशू. प्रताप सिंग राणेन काँग्रेस पक्षाक केन्नाच दोगो दिवना. प्रताप सिंग राणेन काँग्रेस पक्ष केन्नाच सोडूना आनी त्या हेजेर प्रताप सिंग राणेक हो कायदो लागपाक शकना. जेन्ना ताजो चलो बीजेपीन गेलो सोडून तेन्ना तो पयलो मनीस CLP मिटिंगेक रेझोल्युशन मूव करपी की आपल्या चल्याचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन मूव जे आमदार आपलो चलो जावन सुद्धा तेजेर एक्शन घेवचो ना. आनी तो एक इंडिपेंडंट MLA म्हणून ऑलरेडी एस्टाब्लीश जाल्लो आशिल्लो. रवी नायकाले चले हे खंयच्याय तूं बसले जाल्यार बापायक विचारले शिवाय केन्ना बसचे ना आनी बापायक थंय च्या दवरली जाल्यार सुद्दां बापायक विचारले शिवाय केन्ना पिवचे ना. सो हे दोनूय तुमी कंपेर करपाक शकना. वी आर व्हेरी क्लियर ऑन दॅट. आता राणेची इन्व्हॉल्वमेंटूय ना काँग्रेसीन. 1 minute. पयलीं दिसाना. राणे पूर्णपणे काँग्रेस पक्षा बरोबर आसा आनी हेजे मुखारी तो आसतलो. When you said Mr. Pratap Singh Rane moved a resolution for disqualification of Vishwajit Rane, who finally filed disqualification? आमगेलो जे तेन्नाचो इन्चार्ज आशिल्लो कोण तो? डॉक्टर चेल्ला कुमार. Why he didn't file? Because it was in Delhi, so he went and filed it in Delhi in Supreme Court. He did not file it in High The Court. proposer didn't file. No, proposal didn't file. Girish, but how do you see that even politicians of Congress party who have been here for so many years, त्याच सगळे वयता. गिरीश 17 जाण आमदार जिल्ले म्हणजे 17 आशिल्ले आता 3 जण उरले. आता इलेक्शन लागीं पावता इलेक्शनाक तरी उरतले हे 3 जे जाण. आमदार आयज बीजेपीन वेले कितले वेले त्यांचो आंकडो खंय पावलो 13. 27 पावलो. मी सांगेन. 13. ज्या एका पक्षाक 27 आमदार आसात तरी पक्ष काँग्रेस पक्षाक भितात. तांकां तरी आसतना आनी आमदार जाय पडटा. मागीर एक आनी पक्षाचो आमदार रिजायन करून गेलो 28 जाले तरी पूण ते भितात गोंयच्या लोकांक. तरी पूण ते काँग्रेस पक्षाक भितात. आमी जेंका रिजेक्ट केलो तेका व्हरून परत ते आमदार करपाक सोदतात. आयज हांव सांगता तेजी बीजेपीन प्रवेश जातलो हो हांवें 1.5 वर्स पयलीं सांगलेलो. आयज ना. पण ताका रिजेक्ट केलो तुम्ही. आयज ताका आमच्या ब्लॉकान ऑलरेडी रिजेक्ट केलं ताका कॅन्डिडेट म्हणून. ताका लागून गेला तो. पोंडा ब्लॉक काँग्रेस तिकीट कमिटी मेळना म्हणून गेला तो. पोंडा ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन ठराव घेऊन तेजी कॅन्डिडेचेर
काँग्रेस टिकेटीचे 17 आमदार निवडून येयले आयज 5 वर्सां सोंपता पर्यंत तुमचे 14 आमदार सोडून गेले एक करून. सो काँग्रेस पार्टी केपेबल ना आमदार आपले सांबाळपाक काय ते फक्त निवडून हाडून दुसऱ्यांक दिवपाक सोदता आमदार ज्यांची पक्षाची सारखी निष्ठा ना असले आमदार नाशिल्ले बरे. आम्ही परत त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगळ्यांक दिसताले काँग्रेस पक्ष ह्या डिफेक्टांक इलेक्शना टायमार परत घेतले म्हणून. आम्ही ठाम भूमिका घेतली, स्ट्रॉंग भूमिका घेतली. नो टू डिफेक्टर्स. नो टू डिफेक्टर घेता आसतनाय बीन जे आमदार दोन कडेन खेळटाले त्या आमदारांच्या अगेन्स्ट सुद्धा आम्ही फर्म डिसिजन घेतली. ही बोल्ड डिसिजन केन्ना घेवपाक शकता जेन्ना तुमकां विश्वास आसा लोकांचेर, गोंयच्या लोकांचेर. त्या विश्वासा लोकांच्या विश्वासाचेर लोक जी मागणी करतात की असले दुप्पट्टी लोक दवरनाका. तुमचो एक वीक लिडर असल्यार कुदा येता पूण तो लॉयल आसपाक जाय, फॉर्म आसपाक जाय तुमचे बरोबर. आम्ही असले लिडर्सांक प्रमोट करतात आणि त्या खातीर कोण आमदार गेले ते आम्ही पळयनासतना प्रत्येक मतदारसंघात नवीन नेतृत्व आम्ही तयार केले. ही चॅलेंज आयज एक्सेप्ट केली जी 2 वर्सां पयलीं कोणाक खरी दिसनाशिल्ली. पण आयज ती आमी करून नाकल्याक आमी जे डिसिजन घेतल्या त्या डिसिजनाचेर फॉर्म रावले. गिरीश, पण कित्याक तुका दिसता वाय काँग्रेस पार्टी हॅज नॉट बीन इंट्रोस्पेक्टिंग? वाय एमएलएज आर लिव्हिंग युअर टाइम एंड अगेन? तुमी ऑलरेडी सांगला जे आमदार गेल्ले डेव्हलपमेंटाच्या आणि विकासा खातीर, जांकां बीजेपी आयज आमदार जिखपाक शकना. बीजेपी फक्त आमदार विकती घेवपाक शकता आणि जेन्ना तेंचे कडेन 27 आसतना ते भितात. आयज बीजेपी भिता की तेंचो सिंगल आंकड्याचेर पावतले आणि तरी आसतना तांकां लोकांक कितें जाय, लोक कितें उलयतात ते अजूनय समजना. तांकां दिसता आमदार घेतलो जाल्यार ते स्ट्रॉंग जातले म्हणून. हे आमदार घेत आसात. आयज 30 जातले, फाल्यां 32 जावपाक शकतात, 33 जावपाक शकतात. पूण येता त्या विधानसभेक गोंयचो लोक तांकां घर धाडटलो. जवळ जवळ 70% गोंयच्या लोकांनी डिसिजन घेतलेले आसा बीजेपीक घर धाडप. गिरीश, पण फाल्यां जे जिखून येता तुमच्या बरोबर रावतले म्हूण कितें गॅरंटी आहा? तेंकाय जर फाल्यां विकते घेतले विकते घेतले जाल्यार एक डिसिजन लोकांनी फॉर्म केल्ली आसा. तेणी कितले आमदार विकते घेतले तरी सुद्धा लोकांक विकते घेवपाक बीजेपी शकचे ना. गिरे MGP आणि TMCचे अलायन्स कशें पळयता? कारण दीपक ढवळीकरान म्हणला की तुमचे कडेन डिसिजन घेवंक जालो ना अलायन्साचो म्हणून ते TMC कडेन गेले मागीर. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? मगो पक्ष आणि काँग्रेस पक्ष हो एक येवन इलेक्शन लढपाक शकना. दोगांच्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी, दोगांच्यो ज्यो आयडियोलॉजी आसा, आमच्यो आनी मगोच्यो आयडियोलॉजी वेगळी आसा. अजून मेरेन काँग्रेस आणि MGPन केन्नाच युती करून इलेक्शन लढयलें ना. सो MGP कितें करता तेजेर आमी विचार कित्याक करुया. आमचो जो फोकस आसा हो फोकस इलेक्शन हो लडोवपाचो, लोकां सारकें हें करपाचें, लोकां बरोबर रावपाचें, लोक सांगता आयकपाचें आणि त्या प्रमाणे आमी हें इलेक्शन लडोवपाचें. आनी आमचे त्याय मतदारसंघ अशें न्ही की आयज मडकय, प्रिवळ हे जे मतदारसंघ आसात थंय कडेन सुद्धा आमचो कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग आसात आणि हें इलेक्शन आमी फूल फोर्सान प्रिवळ, मडकय ह्या ज्या मतदारसंघात गोंयचे आसात थंय आमी स्ट्रॉंगली लडयतली. फाटल्या कांय दिसांक गिरीश दिसती पडनासलो. कारण कितें? अशें आयकल्लें की गिरीशाची कितें नाराजगी आसा, गिरीश कित्याचेर हॅपी ना, अपसेट जाला, अपसेट जाला म्हणून हात वयर काडलेले म्हणून फोन पासून स्विच ऑफ आलो. हांव घरा कडेन पडलेलो म्हणून ज्या दिसाक आमचे प्रोटेस्ट जालो आमचो कुठ्ठाळे ब्रिजा कडेन इवनिंग, तेजे नंतर म्हाका थोडी इन्फेक्शन आनी थंडी जाली. कंटिन्युअस उलोवपाक जायनासलें. सो म्हाजो काल मेरेन मोबायल बंद दवरलेलो आनी कंप्लिटली हांवें म्हाज्या हेल्थाचेर फोकस केलो. आनी दोतोरांनी सांगलेलें की चड उलयनाका म्हणून. सो त्या खातीर मोबायलूय स्विच ऑफ दवरलेलो. सो आयज काल सांजच्यान आमी PEC मिटींग काल केल्ली आसा प्रदेश इलेक्शन कमिटीची. ती काल अटेंड करून कालच्यान आमी फूल फ्लॅज भायर सरले आसा. आयज हांव रागार असो दिसलो पळय. खुशी दिसता, खुशी दिसता, खुशी दिसता, खुशी आसता. So by when an alliance would be finalized? By when alliance would be finalized? खुशी दिसता. Moment it is finalized, we will immediately first I will inform you. Okay. As always, as always. We were never a part of that, when alliance talks took place in Delhi. We were not a part of अनावडे तें म्हटलां प्रेसिडेंट दिसती पडोंक ना आदर That करता. day I had planned that
press conference. The people of Goa were waiting. It was announced previously. हांवें जस्ट करून तुमी म्हणटा आशिल्ले प्रेस कॉन्फरन्स केली जाल्यार तो पयलीं जाता आशिल्लो सेटिंग केलें म्हणटा What was more important, press conference or that? What was more important according to you? त्या दिसान आमी लोकांक कमिटमेंट दिल्लें म्हाजें की हांव सरकाराक आय गिवन दॅट कमिटमेंट. Being a president, you skip that meeting. हांवें ऑलरेडी कमिटमेंट दिल्लें लोकांक आनी म्हाजो दुसरो प्रोटेस्ट जो आशिल्लो तोय कारण तो प्रोटेस्ट 2 फावटी पोस्टपोन जाल्लो आमचो. जो लोकांक त्रास जाताले कुट्टाळे ब्रिजा खातीर. Otherwise, you would have gone there to raise your hands. What was there? What the party things? Were you in the know-how of that talk? गिरीश. Were you in know-how of this alliance? Their talks चालले ते in Delhi. तुका See, again and again, there is a confusion. I don't know who is creating this confusion. Rahul Gandhi has posted a post on his Facebook where he has clearly stated that we welcome the decision of the Goa Forward to support Congress Party. Thank you. So Alliance that was the decision. Whatever alliance आणि बाकीचे ज्यो कितें जातल्यो गजाली त्यो लोकली डिस्कस करतले आनी लोकली डिसिजन ते आमी. दुसरे एखादे ओल्ड गोवाचे हे आसले पळय इश्यू आसलो ओल्ड गोवा ते Old Goa. प्रोटेस्टाक बसलेले ते हांगे डेमोलिशन ऑर्डर दिले ते प्रोटेस्ट हे काडले हे सारके डेमोलिशन ऑर्डर येयले थिंगा ओके ह्या हेजेर चड तुलयो उलयतलो पूण तेजेर हांव फक्त मातशें उलयतां. ओल्ड गोवाचो इशू जे इल्लिगल कंस्ट्रक्शन इन द प्रेसिंट ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज सायट हो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आमी पयलीं डिस्कस केलो. तितून भितर आमचो आर्किटेक्ट बाब तुलियो जो ह्या सगळ्या इशूक इनवॉल्व आसता आनी दुसरो आमचो आदलो एजी आनी आमचो काँग्रेसचो लिडर एडवोकेट कार्लोस आल्वारीस हेजे बरोबर आमी बसून ते डिस्कस केले. सगळे डॉक्युमेंट्स डिस्कस केले आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें की इट इज completely illegal, the permissions issued were illegal, we raised this issue. थंय ते लोक इश्यू रेज करताले लोकल पूण त्यांचो आवाज सरकारा कडेन पावनाशिल्लो. तेन्ना आमी ठरयलें की जेन्ना खंय अन्याय जाता त्याचो आवाज उचलप आनी त्या आवाजाक सरकारा कडेन पावप लोकां कडेन पावप हें काँग्रेसचें काम. आनी तो आवाज आमी उठयलो. तेजे नंतर हांवें आवाज उठयलो, सरकारा कडेन डिमांड केली, सरकार रिएक्ट जायना जालो. आमी त्या सायटीचेर प्रोटेस्ट त्या जो स्ट्रक्चर आसा इल्लिगल स्ट्रक्चर त्या स्ट्रक्चराच्या मुखार रावन आमी प्रोटेस्ट केलो. तो इल्लिगल स्ट्रक्चर सरकाराक दाखोवपाक गोंयच्या लोकांक दाखोवपाक कशी करून इल्लिगलिटीज जाल्ली आसा ताचेर डिटेल प्रेस कॉन्फरन्स करून बाब तुलियो कंप्लिटली एक्सपोज केल्ले आशिल्ले. तेजे नंतर लोकल लोकांनी सांगलें की हो इशू आतां ऑलरेडी स्टेट इशू जाल्लो आसा तेन्ना आमी तो पॉलिटिकल करचो न्ही. तुमी तो आमकां तो नॉन पॉलिटिकली फायट केलो जाय. हो लोकांचो इशू जावपाक जाय. लोकांनी आमकां रिक्वेस्ट केलें की तुमी आमकां फाटल्यान सपोर्ट करात. आमी सदांच इशू प्रत्येक इशू आमी रेज करतात पूण तेजे नंतर जेन्ना लोक तो इशू घेतात प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन तो इशू लोकांचो करप आसता आनी पॉलिटिकल पार्टीन फाटल्यान रावप आसता. आमी त्यांच्या उतराक मान दिवन आमी प्रत्येक एजिटेशन आमी सगळे पार्टिसिपेट जाले पूण आमी केन्ना स्टेजीर गेले ना कारण तुमी खुबशे हजर आशिल्ले. तेंचे 3 व्हडले प्रोटेस्ट जाले. 3 व्हडले प्रोटेस्टाक आमी पार्टिसिपेट जाले पूण आमी खंयच मुखार वचून भाशण खंयच केलें ना की ताका पॉलिटिकल रंग येवचो न्ही म्हणून. तेजे नंतर तेंचे हंगर स्ट्रायक स्टार्ट जालो. थंय वचून आमी तांकां सपोर्ट केलो पूण आमी स्टेज दिना. खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीन लोकांचे इश्यूच्या मुखार वचून बसून खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी केन्नाच क्रेडीट घेवपाक सोदना. जेन्ना लोकांचो इशू आसा तो लोकांचो इशू करपाक ताका पॉलिटिसायज करप नासता. पॉलिटिसायज केलो तो इशू ल्हान जाता. म्हाका याद जाता बाब रुडॉल्फान सुद्दां थंय वचून इशू केल्लो एक इम्पॉर्टंट मुद्दो रेज केल्लो आमचे प्रोटेस्ट केले तेन्ना मिडिया कडेन. म्हाका दिसता एक एक्सपोजिशनाक थंय टॉयलेट बांदपाक सोदताले त्या टॉयलेटाक सुद्दां परमिशन रिजेक्ट केल्लें. आतां सरकार बांदपाक सोदतालो टेम्पररी टॉयलेट एक्सपोजिशना खातीर
पूण त्याच्या कायद्यान ते बसना म्हणून त्या टॉयलेट बांदपाचे परमिशन सरकाराक दिवना आणि परमिशन कोणाक दिलें प्रायव्हेट पार्टीक दिलें हो मुद्दो सुद्दां आमी रेज केल्लो आणि आमी त्या हेका इशू कंप्लिटली आसा आय एम हँडिंग ओव्हर टू तुलियो इज इन बेटर पोझिशन टू स्पीक ऑन दिस थँक्यू गिरीश. म्हाका दिसता आमच्या अध्यक्षान आयज हेजे विशीं सारको उल्लेख करून तुमकां सांगला खंय आमी काँग्रेस पक्षाचो रोल कितें आशिल्लो आनी काँग्रेस पक्षान कशे भाशेन ह्या इलिगॅलिटीक आपणाचे सपोर्ट आनी आपणाचो तेंको दिला पळय. आतां आमचे दोनूच म्हणणे हेजेर आसात. एक की खंयच्याच पक्षान आमी हो इश्यू जो 13 जुलयाक पयली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ह्या इश्यू हायलायट केल्लो ताचो उल्लेख केल्लो आनी ताका लोकांच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां मुखार दवरलो. पूण खंयच आमचो तेजेर एफर्ट जालो ना ह्या मुवमेंटाचो ह्या प्रोटेस्टाचो फुडारपण घेवन फुडें सरपाक. कित्याक आमकां जे आमच्या प्रेसिडेंटीन सांगला ते प्रमाणे आमकां हे इश्यू पॉलिटिसायज करपाक नाका आशिल्लो. आनी जी सेव ओल्ड गोवा कमिटी हेंच्या बॅनरा खाला हो प्रोटेस्ट चलता तसोच त्या प्रोटेस्ट चलुनी आनी काँग्रेस पक्षाचो पुरायपणी तांकां तेंको सदांच आसतलो. दुसरें कांय पॉलिटिकल पार्टीनी एक ड्रामॅटीक थंय कितें फास्ट अँड टू डेथ आनी कितें कितें करून वर ट्रायंग टू grab the headlines of this protest. This is highly deplorable because this protest is a people's and it is a Goa-centric protest where illegality has been committed and this has to be demolished. सरकारान अजूनपासून डिमॉलिशन ऑर्डर घेवंक ना. हातीन सरकारान फक्त रिवोक केला परमिशन आणि पंचायतीन शो कॉज नोटीस धाडल्या. हे दोन्ही ऑर्डरीची कॉपी म्हजे कडेन आसा तुमकां जाय जाल्यार दिता. पूण खंयच अजून पासून सरकारान डिमॉलिशन ऑर्डर म्हणटा ती काडूंक ना. आनी जे लोकांनी आनी उदीक करून थोड्या पक्षांनी डिमॉलिशन ऑर्डर काडल्या म्हणून कितें तरी फाटी घेतलो ते चुकीचे. आनी सेव ओल्ड गोवा कमिटीन स्पश्टपणे सांगला की तांचो प्रोटेस्ट आनी तांचो रिले फास्ट चालूच उरतलो हे स्ट्रक्चर डिमॉलिश जावं मेरेन. आनी आमी पुरायपणी तांकां हाचेर आमचो तेंको दितलो. आनी एक धाकटीशी गोश्ट, केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी गोंयांत येवन आनी एक स्टेटमेंट केलो की ताचेर एक इन्क्वायरी जातली म्हणून. वी want to know whether this inquiry is only to bless all the illegalities or this inquiry is going to be conducted by an independent professional agency to expose and bring to book not only what, because he has only talked about ASI because he is a central minister. We want that should be a comprehensive inquiry covering the central departments as well as the state government departments, town planning asa, CRZ authorities asa, आणि खंयचे डिपार्टमेंटांचेर हेणी ह्या स्ट्रक्चराक परवानगी दिल्ली. सगळ्याचे हेजेर पुरायपणी इन्क्वायरी जावची आनी हे इन्क्वायरी लोकां मुखार जावची. कित्याक लोकांक नॉट ओन्ली हे स्ट्रक्चर डिमॉलिश जाल्ले जाय, असले फ्रॉड्स आनी असले नाका जाल्ले इलिगॅलिटी गोंयच्या लोकांक फुडें आनी असल्यो जावचे न्ही. तुमचो जागो पण गेलो पिंटो म्हणटा तेणे तो विकलोला. पिंटो म्हणटा तेणे विकलोला. घर बांधले ते कशें कितें विकले? कोण तो कोण पिंटो जागो विकलो जाल्यार तो घेतल्यार जागो खंयचोय विकून आनी परचेज करपाक कायद्या प्रमाणे एक हे आसा. देर इज अ प्रोविजन. बट टू बिल्ड you can buy also orchard land, but you can't build on orchard land. You can buy on a protected if there is a private land. Buying and selling of property is covered under the Transfer of Property Act, whereas to construct on it
it is covered under Town Planning Act or the Village Panchayat Act. You have to know under which act. one important thing is that तुम्ही आता इथले जे इन्व्हेस्टिगेशन बा मागता, but when it comes to investigation, all over village panchayat involvement is दाखवता येतो. So in that matter, your own Congress leader is also being accused. Wait, let me finish. And at the same time, तुमच्या काल some of your Congress leaders yesterday held a press conference in the evening, आणि त्याची इन्क्वायरी करची म्हणून तुमकडे आणि मागल्या. इन्क्वायरी जावची म्हणून आम्ही आता तुमका तुमच्या सगळ्यांक काँग्रेस सांगल्या. लिडराचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून सगळ्यांचेर मागल्या. जावची. आम्ही कित्याक let whoever is involved in this has to defend his role if it is correct or wrong. And that is why I said let this inquiry not be conducted by government officials who will be under the pressure. जे गव्हर्नमेंट ऑफिशियलाचेर पॉलिटिशियन दबाव हाडूंक शकतले तसली इन्क्वायरी आमकां नाका. इट हॅज टू बी कंडक्टेड बाय इंडिपेंडंट प्रोफेशनल एजन्सी or by a retired judge. Only then we could get to the bottom of the truth in this matter. No, but तुमचे own Congress workers call yesterday press conference allegation. Please understand that the illegalities have no political party, neither they have any political color. Illegalities are illegalities and they need to be brought to book. Yes. Time and again, let's not lose focus of the illegal structure there by coloring our vision. We are not coloring. I'm just bringing it to your notice. I am only clarifying to the same thing what you are bringing to my notice. सर दुसऱ्या ह्याच्यात तुम्ही सांगले ते डेमोलेशन ऑर्डर नासले हय. पण दिल्लीचो सीएम येवन ताका कॉंग्रेच्युलेशन करून गेलो की हे हाले दिल्लीचो सीएमाकूय त्याने फटयलो दिसता तुमकां. दिल्लीचो सीएम कोणाक फोटोची गरज ना, त्याने आपणाकूच खुद फोटोवन घेतलो जाल्यार ते तेजे प्रॉब्लेम. आणि त्याने दाखोवची खंयची डेमोलिशन ऑर्डर त्याने पळयल्या की कित्याक त्याने दिल्लीक खंय चर्च डिमॉलिश जाल्या तेजे केन्नाच ताणें उत्तर आनी सारकें आमकां गोंयकारांक केन्नाच सांगूंक ना. कित्याक आमचे गोंयकार जायते लोक हेजेरूय डिस्टर्ब आशिल्ले आनी पयरूय आनी एक रिपोर्ट येयला ते प्रमाणे आनी खंयची चर्च वेंडलायज जाल्या थंय. Yeah, I want to ask you. But I don't have the factual details. But there was some report that was available on the net. That is another church that has got vandalized. So he has been fooled, CM of Delhi, Kejriwal. If he has decided to fool himself by relying on wrong assumptions and presumptions, that question you should ask him. Because that concerned order, demolition order, should be before the public. Okay, that is one question. Second other same question is that don't you all think of asking your own Congress leader who is a punch member there, when 2 orders have gone to the village panchayat, तुम्ही एका अडचण त्याका फुल म्हणता, तुमच्याच leader तुमका फुल कोणा दिसना? The Congress party. Because finally TCP says it is panchayat decision. The Congress party has already made its stand clear. The village panchayat is an autonomous body under the Constitution of India, and if the village panchayat has done any illegality, there is a channel of the law that is available to the public and to everyone to also see that this illegality, if at all conducted, done by the village panchayat, that also has to be reversed. Thank you. You said you are in possession of all the documents, including licenses and all. Yes. Can you tell me in whose name they have been issued? The licenses have been fraudulently issued In whose name? in the name of one Pinto, and as per the records, the property has already been purchased and sold to one Manish Munot and one Suvarna Suraj Lotlikar. The one in 14 form at the moment is carrying these 2 names. They claim that more sales and more transfers have taken place. We are not aware of it because we are going by the government records that are existing as of now. Tulio, what I'm trying to say is time and again, panchayat's role ha त्यांना, your punch member who is a worker, Congress leader there, at least he should specify, Papa, te konna, kon konna. Don't you think he has to come clear on this? He has to come clear. I have no doubt He about सांगले तो it. But he has दोन order येणार he त्यांना. has produced one letter where he has immediately written to his own panchayat body that this license needs to be revoked. On the 13th of July, he has written a letter which is on record of. I am not here to defend the role of the panchayat because the panchayat is an autonomous body under the Constitution of India, and any more questions to the panchayat are best directed to the panchayat body because they, I think,
have done a press conference about 10 days back, and those questions were best asked to that body. Because here, Congress party cannot encroach on the territory and domain of another constitution. I'm not talking about a panchayat, I'm talking about the role of your party worker. But he is in the domain. He has not gone and signed the panchayat resolution or the panchayat approval as a member of the Congress party. He has signed as a constitutional functionary of the panchayat. So that is why you need to ask that question, because all of us sometimes discharge our responsibilities in various capacities. But one cannot encroach on the other. That is my firm belief, personally. But as I said, the Congress party is all for a thorough probe and inquiry into this entire episode, right from the central agencies to the state government agencies, including the village panchayat. If at तुमचा all. असा तारा प्रयोग तुम्ही मागता. हय. जावचोच thorough probe इथून जावचो. My question is to Girish, last to third. Will the first list of candidates will be declared on 10th December? I think it should be. Should be, madam. He Although already on the record. PEC has been, see, because of I was unavailable, the PEC could not react on time. It was delayed by a week. So only after I recovered, yesterday we had a second PEC meeting at Margao. So now it will be go before the screening committee. So I think in next 3-4 days screening committee should meet, and then CEC will clear the names. How long? I think it should happen within this week or two. By this week? Either this week or next week. It should happen. Thank you. You are just making sweeping statements.